Hello everyone, you are watching RDX Governance Bulletin with me Deepali Naik. To begin with, let's take a look on the headlines. Government to make 1 year service compulsory for the graduate and postgraduates of JMC, Lakshmikant Parsekar. Farmers at Kutwar Dhargar harassed by the Indian bison. Farmers demand for compensation. And preparations of Vasco Saptah in full swing. Now the news in detail. Government have decided to make compulsory for the graduate and postgraduate students of Goa Medical College to offer 1 year services, informed Health Minister Lakshmikant Parsekar. He also said that the government will pay Rs 1,300 for the dialysis under Mediclaim scheme. Sanjay Manoli reports from Panjim. वृंदावन मागीर साळगांवकर मेडिकल SMRC गोवा मणिपाल अपोलो व्हिक्टर नुसी वारखाट ग्रेस मारगांव ग्रेस कार्डियॅक आणि RG स्टोन विंटेज इतक्या हॉस्पिटलांनी ही फॅसिलिटीज ह्या फॅसिलिटी खातीर आमी मेडिक्लेम दितात. भितरले नुसी वॉकार्ड RG स्टोन गोवा मणिपाल हांकां सुरवात करता आसतनाच आमी 1300 इक्वलंट टू 13,000 पर मंथ फॉर मिनिमम 10 डायलिसीस हे आमी केल्ले. आनी त्यामुळे उरलेल्यांक अलीकडे विंटेजाक आमी एम्पॅनल केल्लो आसा, ताका नवीन केल्ल्यांक आमी सगळ्यांक 1300 आनी म्हयन्याक 13,000 ह्याच दरान केल्ले आसात. अजून एका दोगा जाणांनी मागलेले आसात, तांकां फुडल्या 8-15 दिसान आमी एम्पॅनल करतले. त्यामुळे नवीन करतात तांकां आमी 13,000नीच करतात. त्यामुळे जुनी जी आसात एक 3-4 हॉस्पिटलां तांकां आमी सगळ्यांक कम्युनिकेट केलां आनी त्या प्रमाणे ताणें ह्या दराचेर परवडटा जाल्यार येवचें. पॅरामेडिकल एज्युकेशनच्यो फॅसिलिटीज नासल्यो आनी गेले 5-6 म्हयने सरकार ह्या विशया फाटल्यान आसले. हांगासरले हांगा MBBSाक 150 स्टुडंट्स एडमीट जातात, डेंटलाक 40 जातात, पण पॅरामेडिकल एड्युकेशन किंवा एलायड हेल्थ एड्युकेशन जे म्हणटात ताका फॅसिलिटीज नासल्यो आनी त्यामुळे हांगासरले स्टुडंट्स देगेच्या राज्यांनी वचून प्रायवेट मेडिकल कॉलेजीस बहुतेक थंय भरपूर फीज दिवन शिक्षण घेताले. आमी गेले वर्षभर ह्या विशया फाटल्यान असले सगळ्यो फॉर्मॅलिटीज केल्यो आनी अंदू ह्या जुना पासून ह्या सप्टेंबर म्हयन्या आमी 5 पॅरामेडिकल कोर्सेस आमी सुरू करतात. Farmers at Kutwar Dhargal are being harassed by the Indian bison from past 20 days, causing a heavy damage to the paddy fields. The farmers allege that they do not get the benefit of the schemes laid for the farmers and on top have to face such harassments from wild animals. The farmers have demanded a compensation from the government for the loss incurred. Vinod Mathur reports from Dhargal. की सरकारच्या खंयची तरी दारार जावन जीव आत्महत्या करपाची अशें दिसता. जवळ मी जो 500 रुपयाचे भेणे घातलेले, 500 रुपया भेण्याचे म्हणजे उत्पन्न असले ते आता ते लागपाक फुलपाक गेल्ले, ते खावन अख्खे ना करून ठेवले. आणि आज म्हाका अशें दिसता म्हाका जीवच ना, किंवा म्हाज्या फाटल्यान 5-7 भुरगीं आसात आनी आज म्हाका ते कुटुंब ह्या शेतीचे ह्याच्यार ते पोसपाचे. केळी लावल्यो, केळी आसात, केळींक हे रोग राई जाता, परत दुसरी गोष्ट सारें मेळना, खत मेळना. आता आमी सारें मारपाक सारें मेळना आनी ही परिस्थिती. आणि त्यांचे अधिकारी आहात, सरकारी अधिकारी, त्यांच्यानी हे कडेन लक्ष घालपाचो आणि आमची काय ती व्यवस्था करपाची. इलेक्शना पुरती येतात, आमच्या शेतकऱ्याची आमची जात घेईन नाही. आम्ही काय शेतकऱ्यांनी कसं नुकसान होता काय आता हे काय बघितलं नसे मंत्री. मंत्र्यांनी ऍक्शन घेवपाची. तुमच्या गव्हर्नमेंटाची स्कीम दिलेली आसा अशें ती आमकां पावंक ना, आमच्याकडे पावंक ना. आता चालू जवळजवळ 10 स्किमी हेचेर आहात ह्याच्याकडे एग्रीकल्चराकडे आमचे येवंक ना आसा. मग तुमच्या दारापर्यंत गव्हर्नमेंट येवपाचो असलो तो खंय गेलो? तो येईना ना न्हू. तो आता कितें येना, त्याचं काम झाला.
Saptaha of Sri Damodar Temple at Vasco is starting from Monday. The devotees from all over Goa visit Damodar Temple to seek his blessings. The preparations of Saptaha are going on in full swing. Various cultural programs including musical concerts of renowned singers are organized at this occasion. Gautam Shirodkar reports from Vasco. भजनी सप्ताह ह्या वर्सा 115 वर्सां जवळजवळ जाल्ली आसा. इतल्या वर्साचो हो सप्ताह परंपरा आणि संगीत ह्याच्या जोड पालवान फुडें वयता. ह्या वर्सा जवळजवळ 6 पार आसात. दरवर्षी पार आसतात. तितूंतले पयलो पार म्हटल्यार पैलवानी समाज, दुसरो पार म्हटल्यार नाभिक समाज, तिसरो दैवज्ञ ब्राह्मण समाज, चवथो बाजारकार समिती, पांचवो विश्वकर्मा ब्राह्मण समाज आणि 6वो गाडेकर समिती. हे 6 पारा तर्फे बाजारान आणि वेगवेगळ्या ठिकाणी संगीत मैफिली आयोजित केलेल्या असतात आणि यांच्या खातीर आम्ही खास मंडप उबारलेले असतात. ह्या वर्सा मुंबईचे, पुण्याचे तसेच महाराष्ट्रातले बरे गायक हाडलेले असतात. पैलवानी समाजातर्फे वंदना घांगुर्डे आणि रवींद्र घांगुर्डे हांकां हाडलेले आहात. नाभिक समाजातर्फे प्रचला आमोणकर हांकां हाडलेले आसात. We have not changed any rules. We have only streamlined the system of allotment and arrangement we carried out as per our new formation. That whatever business activities are there, according to that we have given them permissions and we made lane. Now numbers of applications we received for garments, plastics items, these utensils items and toys items. Like this we are allotting them in galas wise, system wise. One lane will be there for the particular business. Now if that applications are overflow after giving this also, then we will adjust them in some other lane also. This arrangement we have done, we have made arrangement of hygienic also, that our 20 laborers will lift this garbage every day on everyday basis, even day and night they will work for this. That we made arrangement of drinking waters, we made arrangement of mobile toilets, urinals. That arrangement we have made. Security point of view, we made lot of arrangement. That CCTV camera we have already installed. Then police is going to erect their watchtower also doing this. 12 तारखेर सुरू जाल्ल्या ह्या सप्ताक आमी म्युनिसिपालिटीन खुबशे चेंजीस केल्या. ह्या सप्ताक म्हज्या वॉर्डान जाल्ल्या कारणान हांवें 2-3 प्रश्न मांडिल्ले आनी जशें वार्षिक आमचो सप्ताह जाता त्या वर्सा आमी थोडे चेंजीस केले आनी ते चेंजीस आमी लोकांच्यो सुविधा पळोवनूच केल्या. लोकांक त्रास जावचो न्ही हाजो. जे सिटीन रावता रेजिडेंट्स, रोड ब्लॉक आसतात, तातूंत भितर तांचे खुबशे एकदां असुविधा जाता. तांकां टॉयलेटीचो प्रॉब्लेम आसता, तांकां भायर सरपाक प्रॉब्लेम आसता, पार्किंगाचो प्रॉब्लेम, अशे सगळे विचार करून आमी ह्या फावटी म्युनिसिपालिटीन डिसिजन घेतलें की आमी खंय तरी एक सिस्टमॅटीक लेन वायज आमी स्टॉल्स दितले. जाल्यार कशें जातालें, खंयचेय स्टॉल आसताले मागीर सगळे मॅच जाताले. सो ह्या वर्सा तुमकां सीओन सांगलें आमी एक टॉयजांचो एक सेपरेट स्टॉल केला, कटलरी सेपरेट स्टॉल केला, स्टिलाचे सेपरेट केल्या, खाजेकारांक सेपरेट दवरल्या. अशें करून आमी स्ट्रीमलायन केल्या आनी खंय जाग्यार पयलीं पावनाशिल्ले जे एम्प्टी उरताले जागे आनी बेश्टीत केओस जाताली ते आमी मातशें लुजन केला. More news will follow after a short commercial break. The Glitz, in their true reflection of the names, comprise of 150 and 46 tastefully furbished rooms and suites. Fish just the way you like it. Experience a stunning variety of fresh seafood delicacies. Here, exotic ingredients and mouth-watering sauces come together in a sympathy of flavors, just the way you like it. Managed by Soza Lobo, Neelam Hotels, The Glitz Goa, Kalangut, Bardez Goa. High-speed broadband internet now in your area. Internet at home, in office, for gaming, for every professional. No more waiting. Call 8888886109 or go to www.ethernetexpress.com. The UK concept-based preschool now in Goa, Sanford, where learning begins. Our schools have spacious, highly colorful, conceptual and air-conditioned classrooms. Sanford Activity Arcade provides rich learning experience to the children. Sanford schools have mini auditorium,
equipped with small stage and audio-video equipment to give children stage exposure. Play area is equipped with swings, slides, bouncy, mini train, merry-go-round and many other play equipments. The nutritious midday meal is a special facility at Sanford. हांव सांबाळचो ना जाल्यार कोण सांबाळतलो राखपाक गोंयची सोबीत काय कोण वावुरतलो ही माती लागता म्हजी माय म्हाका तिची आपुरबाय कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो हांव सांबाळचो ना जाल्यार कोण सांबाळतलो आमच्या भोंवतणी एकठांय जावपी गार्बेजीक आनी कोणूच न्हय आमीच रिस्पॉन्सिबल आसतात ताका भावल्या नितळसाणीन मनीस उरतलो घुसपट जमनीची जाल्यार कोण रिजवतलो नितळसाणीन रावप हो आमचो अधिकार आसा पण त्याच बरोबर ती आमची गरज आनी जबाबदारी आसा हांव सांबाळचो ना जाल्यार कोण सांबाळतलो राखपा गोंयची सोबीत काय कोण वावुरतलो ही माती लागता म्हजी माय म्हाका तिची आपुरबाय कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो सोबीत दिसचें अशें कोणाक दिसना भांगार सोबीतकाय वाडयता भांगार आनी रुप्या वस्ती खातीर साळकार ज्वेलर्स कदम बस स्टँड पणजे भांगार म्हारग जाला येवं नाकात गोल्ड प्लेटेड कांकणां पाटली पिचोडी तोडे घेयात वैभव ज्वेलर्स साळकार ज्वेलर्सा सामकार कदम बस स्टँड पणजे हांगा क्रिस्टल माळो आनी हैदराबादी मोतयाय मेळटा एकदा येयात आनी धादोशी जायात साळकार ज्वेलर्स Bhavani Desi Kendra. Prefer country-made products with great zest and zeal to make the country strong. Address: Shop number 5, Anant Apartment, Naikvado, Kalangut, Bardes, Goa. Distributor for Bardes Taluka. For trade inquiry, contact 9822 122 529 or 96899 46529. Welcome back. Training Center of Community Polytechnic was inaugurated at Shantadurga Higher Secondary School at Bicholim at the hands of Leader of Opposition Pratap Singh Rani. Speaking at this occasion, he said that the education provided at such centers help skill development of the people and provide financial support. This center will train the people of Sattari by providing technical and non-technical education. Vijay Devi Rani, ex-director of Education Department, Mrs. Suman Petnikar and other dignitaries were present at this occasion. Anar Sangudkar reports from Bicholi. Polytechnic में सोवेला ओरिएंटेशन नाम देता हूँ। ना गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक में आनी बिचोली इसे मुख्य अध्यापक प्रिंसिपल श्री गोलकर त्याचप्रमाणे आमच्या हायर सेकंडरी भूमिका हायर सेकंडरीचे मुख्य अध्यापक श्री डॉक्टर सदानंद हिंदे
हांगा खास उपस्थित आसली माझी पत्नी विजयी राणे, त्याचप्रमाणे माझी शिक्षण संचालिका श्रीमती पेडणेकर, पालक शिक्षक संघाचे आणि भूमिका शिक्षण संस्थेचे उपाध्यक्ष श्री काशीनाथ मांजी, चली वाढली पहिली तिचे लग्न करून राव, परंतु आज महिलांमध्ये एक जागृती निर्माण झाल्या म्हणून हांगा दिसतात मोठ्या संख्येन महिला हांगा दिसल्या की आपण कितें तरी करूंक जाय, बेकार घराकडेन चूल आनी मूल हेच घेवन बसपाचें ना. घरा कडेन ह्या म्हागायेच्या दिसांनी कितें तरी मदत जावंक जाय. तेच्या खातीर बऱ्योचश्यो महिला भयणी हांगा उपस्थित आसात. तेंच्यांनी ह्या प्रशिक्षणाचो जो केंद्र सरकार, भारत सरकार आसा, त्या भारत सरकारान हो उपक्रम सुरू केल्लो आसा पॉलिटेक्निकचो. ताका बरेचशे इतरही ड्रॉपआउट म्हणटात भुरगे सुद्दां भाग घेतात. Despite of above average rainfall in the state, Pernem is still facing the problem of water scarcity. State of Goa received ample of rainfall this year, but people of Pernem still receive restricted water supply. The lid of water tank lays open and the meters are damaged with stones. Waste from the nearby butchery owned by a person named Babu is dumped near the tank, and still no action is being initiated at such ill practices by the Water Resource Department. The officials of Water Resource Department are lenient and do not initiate any action to resolve the issue, alleged the locals. The locals have demanded transfers of such inactive officers. Vinod Mathur reports from Pernem. हांगा न्ही भायले घर जावंय चड जाल्ले आहा. फॉर एग्जाम्पल हो जो मामू म्हणून एक हांगा मनीस आसा, खूब वर्सां हांगा बकरे कापता आनी तेचे जालें कितें, तो ताका हांवें खुबदां नोटीस दिल्या, खुबदां ताका सांगला अरे बाबा तुजें हतें आहा तें व्हरोन लांब उडय. तो हा म्हणटा आनी हांगा टाकये कडेन उडयता, खंयचे काजी पोंदा उडयता. आतां तर अशें केलां, तो एक गटर आसा जो मोसुंडीच्या तेकोन थंय तेणी सगळें उडयल्लें आसा. आनी आमचो श्रावण फाल्यांच्यान सुरू जाता, म्हणजे आयच्यानच सुरू जाता अशें धरा तुमी. तर तो गटर जी अमावास्या म्हणटा ती आज सारकीच साजरी जातली. म्हणजे कशी, तर ह्या गटरांसून जे किडे, जे कोंबड्याचे पांय, हात पांय जे कितें आसात ते सगळे व्हांवन कोर्टाच्या दारान येतले. आणि कोर्टाच्या दारापर्यंतच तो गटर आसा आणि फुडें ती मूस सगळी चॉप ह्या जाल्या बरोबर. आणि फुडें देवती असल्या कारणान बेरेस्तारचो जो आमचो बाजार भरता त्या भाजयेन हे सगळे कोंबड्याचे दोकले बिकले कितें म्हणटात, किडे बिडे ते वेस्ट सगळे थंय वयतले. आनी आमचो एकदम शाकाहारी श्रावण म्हणटात तो ताजो जातलो. ताका हांवें तापयलो, एकदां हो जागो बदलता, एकदां तो जागो बदलता. आतां म्हाका भंय पडला, ही जी टाकयेचें धापाण जें उगडें आसा भितून हाडून वतेत म्हणून म्हाका भंय पडला. ह्या ठिकाणी जे मीटर असत ते सगळ्याचे सगळे मीटर फोडल्यात. त्याचं कारण निश्चित काय कळना. आम्ही 3 मीटर बघले, तिन्याच्या जवळ फातर मारल्यात आणि फातर मारून ते मीटर रिडिंग काढपासाठी फातर घातल्या का कोणी फातर घातल्या कांयच कळपाक मार्ग ना. जर ते मीटर असेल त्याका व्यवस्थित त्याची बांधणी करून त्याका एक बॉक्स घालून तशा प्रकारे ते जावपा जाय. हे ओपन असतात सगळे, हे ओपन आसा, सगळ्याचे सगळे मीटर ओपन आसा आणि सगळ्या मीटराच्या रेट फातर घालून सगळे मीटर फोडल्यात. हांगा जे अधिकारी असतात ही हलगर्जीपणा असत ना जाल्यार ही बिलां लोकांचेर घालून लोकांकडसून पयशे काडप असो खंय तरी विचार असत. तर त्या एई आसतली, जेई आसतली त्यांना लक्ष घालून ते लवकर मीटर व्यवस्थित यंत्रणा करून बांधून दवरप, जेणेकरून लोकांक बरें उदक मेळटलें आनी जेणेकरून लोकांक कमी बील मेळटली. आणि काही अशा थंयसर बॉक्सां पळयल्यात भितर पाणी साचलां, ते पाणी करायचे ते पायपांतल्यान वता आसतना लोकांक पिवपाक मेळटा आसता. तर थंय सुद्दां सरकारान किंवा अधिकाऱ्यान लक्ष घालपाक जाय. Award ceremony of Lok Vishwas Pratishthan will be held on 16th August, and the award for the second journalist of the year will be awarded to the editor of Lokasatta, Sandeep Acharya, informed President Anup Priyolkar. Nilesh Naik reports from Ponda. आणि पुरोंदर पुरस्कार हो मंतव्य पत्रकाराक फावो जालो. म्हाका सांगपाक आनी अनावंस करपाक आनंद जाता
की शिवसेनेच्या आधारांतल्यान माटुंगा सरकारातून 15 तासाच्या वेळेत 25,000 रक्ताच्यो पिशव्यो कलेक्ट करून एक गिनीज बुक्स ऑफ रेकॉर्डांत नांव घाल्लें आसा आनी एक प्रकारचें अत्यंत म्हत्वाचें अशें सामाजीक कार्य. संजय पाचार्याचे वेगवेगळे सामाजीक कार्याचो जो कितें आलेख आसा तो आमी तुमचे समोर दिल्लोच आसा. पूण म्हाका एक आनंद जाता की लोकविश्वास प्रतिश्ठानाच्या सिलेक्शन कमिटीन एक पुरस्कार सिलेक्ट करता आसतना खरोखरूच पुरस्काराचो एक दर्जो वाडयला. कारण ज्या प्रेरणेंतल्यान लोकविश्वास प्रतिश्ठान ही संस्था नारायणराव आठवलेन सुरू केली तांणी जो पळय एक पयलो लेख करता आशिल्लो त्या गोंयांतल्या अन्य व्यक्तींच्या विशयाशी निगडीत आशिल्लो आनी थंयच्यान ही जी संस्था सुरू जावन आज वेगवेगळ्या वाठारांतल्या विशेषतः भुरग्यां खातीर काम करून तांचें जिवन पुनर्वसन करपाक जे पळय प्रयत्न करता तातूंत खुबशे आमकां यश आसा. खुबशीं भुरगीं आज 25 वर्सांच्या कालखंडांत आपल्या शिक्षण करून आपल्या जिवनांत स्थिरस्थापन जाल्यात. काही जाणांची लग्न जावन गेलीं आसात. अशा पद्दतीन तांचेंय जिवन एक स्थिरस्थापन जालां. अशा वेळार संदीप आचार्याचें कितें काम आसा तें खरोखरच मानवतावादी कार्य आसा. More news will follow after a short commercial break. The Glitz India True Reflection of the Names comprise of 150 and 46 tastefully furbished rooms and suites. Fish just the way you like it. Experience a stunning variety of fresh seafood delicacies. Here, exotic ingredients and mouth-watering sauces come together in a symphony of flavors, just the way you like it. Managed by Soza Lobo, Neelam Hotels, The Glitz Goa, Kalangut, Bardez Goa. High-speed broadband internet now in your area. Internet at home, in office, for gaming, for every professional. No more waiting. Call 8888886109 or go to www.ethernetexpress.com. The UK concept-based preschool now in Goa, Sanford, where learning begins. Our schools have spacious, highly colorful, conceptual and air-conditioned classrooms. Sanford Activity Arcade provides rich learning experience to the children. Sanford schools have mini auditorium equipped with small stage and audio-video equipment to give children stage exposure. Play area is equipped with swings, slides, bouncy, mini train, merry-go-round and many other play equipments. The nutritious midday meal is a special facility at Sanford. हांव सांबाळचो ना जाल्यार कोण सांबाळतलो. राखपाक गोंयची सोबीत काय कोण वावुरतलो. ही माती लागता म्हजी माय म्हाका तिची आपुरबाय. कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो. कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो. हांव सांबाळचो ना जाल्यार कोण सांबाळतलो. आमच्या भोंवतणी एकठांय जावपी गार्बेजीक आनी कोणूच न्हय आमीच रिस्पॉन्सिबल आसतात. उदक व्हांवल्या नितळसाणीन मनीस उरतलो. घुसपट जमनीची जाल्यार कोण रिजवतलो. नितळसाणीन रावप हो आमचो अधिकार आसा, पण त्याच बरोबर ती आमची गरज आनी जबाबदारी आसा. हांव सांबाळचो ना जाल्यार कोण सांबाळतलो. राखपाक गोंयची सोबीत काय कोण वावुरतलो. ही माती लागता म्हजी माय म्हाका तिची आपुरबाय. कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो. कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो. सोबीत दिसचें अशें कोणाक दिसना. भांगार सोबीतकाय वाडयता. भांगार आनी रुप्या वस्ती खातीर साळकार ज्वेलर्स, कदम बस स्टँड, पणजे. भांगार म्हारग जाला? येवं नाकात.
गोल्ड प्लेटेड कांकणा पाटली पिचोडी तोडे घेयात. वैभव ज्वेलर्स साळकार ज्वेलर्सा सामकार कदम बस स्टँड पणजे. हांगा क्रिस्टल माळो आणि हैदराबादी मोतयाय मेळटा. एकदा येयात आणि धादोशी जायात. साळकार ज्वेलर्स. Welcome back. Famous Saptakoteshwar temple and its lake is awaiting government's attention. Known as the oldest temple of Goa, it is believed that it was renovated by Chhatrapati Shivaji back in 18th century. In the present situation, the temple and the lake stands in a fetal state. The locals have demanded that the government should look into the renovation of the temple and the lake as soon as possible and preserve one of the oldest monument of Goa. आमकां जे जाणट्यान सांगला ते हांगासर वयर जैन कोट म्हणून आहा ते जैनाच्या त्या मंदिर आसलें थंयसर 1200 वर्सां पयलींची गजाल. तेन्ना तेंच्यांनी हांगासर तळी बांदून ते तळी थंयसर तेंची पालखी बिलखी हे हितून अशी येताली अशी आद्य आख्यायिका सांगतात. त्यानंतर हांगासर आतां तूर्त हेचेर कांयच पळोवंक ना. येदे व्हडले तळें आयज कोट्यांनी रुपयाक तरी खर्च केलो तरी अशी जावची ना. पूण आयज सरकारच्या बेपरवाई खातीर हांगासर कितेंच जावंक ना. ही तळी आयज पुरूच येयली. आमचे पुरातन खूप आहा. तळयो आसा, देवळां आसा, पण आमच्या हांगा सुदारणा कांय एक ना. त्यो जर ह्यो तळयेची जर सुदारणा केली जाल्यार हांगा ह्या पाणयाचो आमकां सगळ्या लोकांक उपयोग जातलो. त्याच प्रमाणे ही देवळां जीं आसा थोडी आतां पळय रस्ते आमचे हे जाल्ले आहा, पण ते आतां ती कसोच तांकां विलंब लायलो. ते गोवोरमेंटान बेगीनच्या बेगीन करचें. त्याच प्रमाणे आतां पळय हे तळयेचेर जर काम केलें जाल्यार हांगासर ती कशाच लोकांक फायदो जातलो. कोणाक हॉटेलां चलतलीं, दुकानां आनी कितें म्हणजे प्रत्येकाक हेजो फायदो आहा. गव्हर्मेंटान ही जाता तितकें बेगीन करून दिवचें. A lot of local people get employed under Rural Development Scheme, said Panch member of Mayam Panchayat Narendra Tari. The work of Sikeri Mayam Road is undertaken under the Rural Development Scheme and it has given employment to the local residents, he added. Sudesh Maikar reports from Mayam. हो जो आमी आतां हो रोड घेतला तो MGNRGS ग्रामीण विकास योजनेच्या खाली एका जवळ जवळ आमकां आमी ल्हान आसतना सुद्दां आमचे गणपती हांगा पायता. खूब वर्सां जालीं आनी आमची वाट जी आहा ती धाकटी आसली. आनी फाटल्या इलेक्शनाक निवडून येवन पयलेच हें काम हांवें करपाचें अशें विचार आसलो आनी पोरूच जावपाचें ते काही कारणास्तव ते उरले आमचे. पण अंदू आमी हो रोड घेतलेलो आसा आनी हो रोड जो आसा तो आमचे जवळ जवळ 200 मिटर आसा आनी आमी तो ब्रेथ बी तेजी बरी आमकां जाय तशी घेतल्या. रिक्षा येवंक मेळटा पळय तशी. आनी दुसरी गोश्ट हे गव्हर्मेंटाची जी स्कीम आहा ग्रामीण विकास रोजगार योजना तेजे ह्या लोकांकूय काम भरपूर मेळटा म्हणून आमी त्या स्किमी सकयल रोड घेतलेलो आहा आनी तो आतां आमी एक 4-5 दिसांनी पूर्ण करतले. तशेंच बान आमचो फुडें आहा न्हू तोवूय बीन आमी घेतलेलो आसा. आमचो तो सँक्शन जावन येयल्लो आहा पण तो चवथ जाल्या उपरांत करतले. हे चवथीक आमकां आतां अत्यंत गरज आसा हांगासून चलोन वचपाची. लोकांक गणपती पांक येतना त्रास जाता. लोक हांगासर फक्त गणपती घेवन येवपीच येताले, बाकीचे सगळे फाटल्यान रावताले. पण सगळ्या लोकांक हांगा येवन पळोवच्या खातीर आमी हे बेगीन काम हातीन घेतलेले ते आतां बेगीन चवथी पयलीं सोंपयतले. 16 athletes from Goa are selected to participate in the upcoming Lusophonia Games starting from November 2013, informed Secretary of Goa Athletics Association Parish Kamath. He also informed that Gurudas Natikar has been elected as the Vice President of the Organizing Committee of Goa Athletics Association. Sanjay Manoli reports from Panjim. तिसरी लुसिफोनिया गेम इन द मंथ ऑफ नोव्हेंबर जावचे आहा गोंयांत. त्या खातीर गोवा एथलेटीक असोसिएशनान आमची एक ऑर्गनायझींग कमिटी काडलेली आसा. त्या ऑर्गनायझींग कमिटीचे गोवा एथलेटीक असोसिएशनचे अध्यक्ष आनी खासदार फ्रांसीस सार्दिना आसा. मागीर वायस प्रेसिडेंट सिनियर म्हाजें नांव आसा गुरुदास नाटेकार म्हणून. वायस प्रेसिडेंट श्री रुपेश हळणकर, पस्लादो डिकोस्ता, निशिकांत नगरसेकार, शिरीष लवंदे. खुशी भोगता की
आमी 3 सिलेक्शनाक घेवन गोंयचे मेंबर्स जे आसतले टीम पार्टिसिपंट्स 3 फावटी सिलेक्शन घेवन आमी 16 मेंबर गोंयची टीम गोंयचे एथलीट्स लुसोफोनिया गेम्साक सिलेक्ट केल्या. ते आमचो मेन्सान इरफान शेख फॉर 100 meters, अनीक नायक फॉर 4x100 रिले, एंडी फेर्नांडीस 200, हेमांशु वेलिंगकार 400, केशियस फेर्नांडीस 4x400 रिले, सिद्धार्थ गाड 800, विकास वेळीप 1500, जोवितो फेर्नांडीस 5000, फ्रांसीस क्लेमेंट 10 किलोमीटर रोड रेस, शंकर दामदाय लॉंग जंप, ह्युबर्ट डिकोस्टा शॉर्ट पुट. फॉर वुमन्स तालुला ब्रागांजा 400, नितिशा गांवकार फॉर 5000 meters, सेनिफा लोबो 10 kilometers, काजल वेर्नेकार शॉर्ट पुट आणि डेजरी पेरेरा शॉर्ट पुट. आमकां टोटल 78 एथलीट्स आसा आनी तातूंतले 16 जाण गोंयचे आसा. तशेंच 20 ऑफिशियल आसलेले तातूंतले 10 गोंयचे घेतल्या. की तातूंत वृंदा वेर्णेकार चीफ कोच आसा, पॅट्रिक स्वारीस कोच, स्पीडी शशिकुमार कोच, दिगंबर नार्वेकार एसिस्टंट कोच, रोहिदास कदम मॅनेजर, दुर्गेश गांवकार मॅनेजर, जुलेट एब्राहीम मॅनेजर, सारिका नायक मॅनेजर, शैलेश सुर्लकार मॅनेजर आनी आमचो सुशांत नायक हो फूल टिमीचो मिन्स कॉर्डिनेटर आसतलो. इंडियन टीम येवपाची जी आहा पळय रेस्ट एथलीट्स जे आमचे आसतले ते इंडियन टिमीचे आसतले. मोर दीस टू गोवन्स कित्याक आमचे गोंयान जाता न्ही आमची म्हणून आमी मुद्दम गोंयचे 15-16 सिलेक्ट केल्या जस्ट टू म्हणजे पळोवपाक. दे विल परफॉर्म व्हेरी वेल आमकांय दिसता. हे आनीक 2-3 म्हयने आहा न्ही. Before we wind up, here is the recap of the headlines. Government to make 1-year service compulsory for the graduate and postgraduates of JMC. Lakshmikant Parthikar. Farmers at Khutuar Dhargar harassed by the Indian bison. Farmers demand for compensation. And preparations of Vasco Saptah in full swing. This news bulletin ends here. To follow the recent news and activities, keep watching RDX Goa. You can also watch the news on www.rdxgoa.com as well as on YouTube. Goodbye.